सो सद्याक आसा फोण्या आमचे गार्डन आसा ते सायडीकूच आसा. सो हांगा एक एक्झिबिशन सेल लागलो आसा आनी थंय म्हाका मेन म्हटलें एक मेन गजाल दिसली कितें म्हटलें म्हणटा ते मॅजीक लॉक. हें हांवें शार्क टँकाचे खूब पयलीं व्हिडियोज पळयल्लो हेचो. सो बेस्ट म्हटल्यार आयज आमची खुबशीं बायलां जे सिलिंडर आसता आमच्या घरान ते सिलिंडराचे कशें म्हणून एक फाटल्या दिसांनी आमी इन्सिडंट पळयल्लो हितून म्हापसा सायडीक सिलिंडर घरान ब्लास्ट जाल्लो. सो हांगा हांवें जो सडनली एक भोंवतना म्हाका एक मॅजीक लॉक म्हणटा ते सिलिंडरा खातीर इतली आमच्या जी बायलां खातीर इतली बेस्ट सेफ्टी खातीर. सो मेन सांगचें म्हटल्यार हांव भाऊ कडेन फूल इन्फॉर्मेशन हांव सगळें जाणून घेवया तुजे कडल्यान. भाऊ पयलीं बेगीन सांग वेलकम म्हणटा. हांव नमस्कार करता सगळ्यांक. हांव फोंड्या भितर पोंडा गार्डना कडेन आमचे स्टॉल लागलेले आसा आनी त्या स्टॉलान घेवन आमी हे मॅजीक लॉकाचो एक हे हाडलेलो आसा. कित्याक म्हणल्यार जायत्या घरांनी बायलांक हे मॅजीक लॉकाची गरज आसा. कित्याक आमी विचार नासतना करनासतना आमचे सिलिंडर आमी ओपन करून केन्ना दवरूंक वयता. पूण आमी कितें आहा आमी पळयना आमच्या फाटल्यान आमी कितें जातलें काय म्हणून. पूण ह्यो आमचो एक मॅजीक लॉक म्हणून आसा तो बरे भाशेन आमकां एक भायर भुरगे सगळीं आसा तांकां आमी वाचोवपाक लागून आमचो लॉक यूज करपाचो. तशेंच आमी तो दाखयता. हो आमचो धाकटोसो मॅजीक लॉक आसा. तर भाऊ म्हाका सांग तुजें मातशें फुडें हो सांग म्हाका हेजेर मागीर कशें म्हणजे करपाचें. हें आसा तें पळय हें एक धाकटोसो मॅजीक लॉक आसा. पळोवपाक बारीकसो दिसता पूण हे काम कितें करता हें तुमकां हांव दाखयता. हें पळय हें पायप आसा आमचें. हे पायपान हे पळय हे लॉक आसा पळय हे पायपान हे लॉक घालपाचें. हे लॉक घालतकीर आमी हे पळय हे आतां हें तुमकां सिलिंडराक लावन दाखयता. हो सिलिंडराक लायलो आमी आनी तशेंच आमी हें चुलेक लायता. पूण चुलेक लायता आसतना एक काम करपाचें हे चुलेचें हें बटन बंद दवरपा जाय. मेन म्हटल्यार जी चुली तुमी लायता चुलीचो चुलीचो बटन बंद ऑफ आसपा जाय तुमचो. आनी हो आमी लायलो. हो लायतकीर हे पळय आमी तुका हें आसा रेगुलेटर आसा तो ऑन करता. तो ऑन केलो. ऑन करतकीर आमी तुमकां चूल दाखयतले. चुलेक उजो पेटपाना कित्याक हो लॉक जाल्लो आसा हांगा. हो आमी मॅजीक लॉक लायल्लो आसा तो मॅजीक लॉक जाल्लो आसा. आतां आमी परतून आमकां तें मॅजीक लॉक ओपन करपा जाय जाल्यार म्हणल्यार आमकां पयलीं चूल बंद करपा जाय. तेजे मागीर आमी एक बारीकसो शेक करतलो तेका कित्याक हो लॉक ओपन जावपा जाय म्हणून. हो शेक केलो तेजे मागीर आमी तुमकां परतून चूल चालू करून दाखयता. हो चूल चालू जालो. हो चूल चालू जालो आनी हे चुलीचे तुमकां केन्नाय हो सिलिंडर सकयल पडलो जाल्यार हो लॉक जातलो तुमकां. हो उजो पेटपाना. आनी हांव तुमचे उजीर आतां दाखयता. हे पळय हो पायप चालू आसा आतां रेगुलेटर चालू आसा सगळें चालू आसा उजो चालू आसा. हे पळय हांवें काडलें. हे काडटकीर तुमकां हेजे भितर उजो येवपा जाय. पूण हे पळय हांव तुमकां पेटोवन दाखयता. डिवायस आसा ते लॉक कट जाता. हो ऑटोमॅटिकली कट जाता. हो लॉक जालो तुमचो. केन्ना तुमच्या घरान हुंदीर आसता हुंदिरान येयलें आनी हे पायपाक घांस मारलें बारीकसो लीक जालो. बारीकसो लीक जातकीर कितें जातलें तुमगे हो लॉक जातलो. तुमकां भिरांत कांयच ना. आनी जे टायमाचेर तुमी परतून लायता हे पळय हो सगळें चालू आसा पळय हे तुमी परतून लायता. हो परतून लायलो आनी हो परतून तुमी पेटयलो. हो पेटपाना कित्याक तो लॉक जाल्लो आसा. आमकां परतून तो लॉक ओपन करपा जाय जाल्यार आमी चूल बंद करपा जाय. तेजे मागीर आमकां परतून एक शेक करपा जाय कित्याक हो लॉक ओपन करपा लागून. हो शेक केलो आतां आमी चूल पेटयतले. हो चूल पेटलो. हो जाल्यार एक दुसरो डिवायस आमचो दुसरो डिवायस हें आसा. हें आसा पळय हें आमकां इम्पॉर्टंट. ओके कित्याक म्हणल्यार आमी हे चुलीचेर दवरूं वयता तो एक बारीकसो लॉक जाल्लो. तो बारीकसो लॉक जाल्लो तोय सेफ्टीच आसा होय सेफ्टीच आसा. पूण हो कम्फर्टेबल आसा कित्याक हेका शेक करपाची गरज ना कांय करपाची गरज ना. हो आमी तेका लायतलो जाल्यार रेगुलेटराक लायतलो. रेगुलेटराच्या पयलू कांयच लागपाना. रेगुलेटर लायतलो जाल्यार पयलू आमी हे पळय मातशें ओपन करतले. लॉक ओपन केलो हे पळय हे पायपाक लायल्लो आसा. हे पायपाक लायल्लो आसा. हे पळय हे भितर घातले आमी आनी परतून तेका आमी टायट करपा पडटा. ते लॉक टायट करचो पडटा. हातीनच टायट करपाचो तो आनी तें हें घेवन पानो बिनो घेवन टायट करपाचें गरज ना. हे टायट केलो आतां हें हांव तुमकां सिलिंडर ओपन करून दाखयता. हो सिलिंडर ओपन करून दाखयलो हे पळय हेजेर उजो पेटोवन दाखयता. उजो पेटपाना कित्याक हो लॉक जाल्लो आसा. आतां हांव हें परतून तुमकां चुलीचेर लायता. चुलीक कनेक्ट करपाचो. चुलीक कनेक्ट केलो. पूण चूल बंद आसपाक जाय न्हू. म्हणून चूल बंद आसपाक जाय. चूल बंद आसपा जाय. आतां बंद आसा तेन्ना तुमकां लायला पूण उजो पेटपाना कित्याक तो लॉक जाल्लो आसा. थंय लॉक जाल्लो आसा. आतां हांव हें परतून चूल बंद करता आनी त्या टायमाचेर तुमकां हो सिंपल मॅथड म्हणून कितें आहा तुमकां हांगाचें इजी करपा पडटा. हे पळय हेका मातसो पुश करपाचो. ही चूल बंद आसपा जाय तुमची. चूल चालू दवरून तुमी केलें जाल्यार परतून तो लॉकच आसतलो सुटपाना तो. हे पळय हें केलें हांवें ओके. आनी आतां हें चालू करून दाखयता.
हो चूल चालू जालो. आता परतून तुमचे उजीर हांव काडून दाखयता. चूल चालू आसा मरे, हे पळय काडलो. रेगुलेटर चालू आसा, सगळें चालू आसा, पूण हेजे भितर उजो येवपा ना. कित्याक हो चूल हे काडटकीर लॉक जालो. लॉक जालो. आतां हे पायप ओपनूच दवरला पळय, पूण तेजेर गॅस येवपा ना. कित्याक तो लॉक जाल्लो आसा. अशेंच हुंदरांनी केन्ना गॅस काडटा, हुंदरांनी बुराक मारलो, पूण लोकांक कळना. कित्याक ते कुजिना पोना वयल्यान ते पायप वयता, तेन्ना कोणाकूच कळना कितें जालां तें. तेका लागून कितें जाता, चूल चालू केलो म्हणटकीर उजो पेट्टा घरान. बारीकसो लीक आहा तो सगळो भरभर जाता, मागीर तो उजो पेट्टा. तेका लागून हे सेफ्टी आसा. आमी जायतो पयसो मोडटा, जायते आमी हॉटेलान वचून हेतून वचून थंय वचून थंय वचून सगळें पर्चेसींग करता, पूण आमी आमची लायफाचें पळयना. कित्याक आमची लायफ आमकां इम्पोर्टंटशी दिसता. आमी हॉटेलान जेवपाक व्हडल्या व्हडल्या हॉटेलान जेवपाक आमकां एवढे पयशे आसा, पूण एक बारीकशे वस्तू घेवपा लागून हे लायफ टायम आमचो आसा. सो आता तुम्ही डेमो पयलोच आसतलो. भाऊन आमकां बऱ्यांतल्या बरो डेमो दाखयलो आनी म्हाका एक म्हटल्यार आमच्या मम्मीचो खंय घरांतल्यान भायर सरलेलो पयले म्हाका फोन सांगता, अरे बाबा गॅस बंद कर. सो फाल्यां आनी अशें इन्सिडंट जावं जायना म्हणून आमी एक सांगता, गोंयच्या दर एक बायलांक सांगूंक सोदता की तुमी जर कामाक वयतना तुमकां एक मन हुस्को आसतलो की आपलो सिलिंडर बंद केला काय ना. सो अशें हे फाटी चिंतपाची गरज ना. कित्याक तर आमचे मॅजीक लॉक तुमच्या खातीर येयल्ले आसा स्पेशल. आनी तीच म्हणपाक शकता तुमी, कित्याक जर हे लायले काय तेंच्यानी एक इन्शुरन्स प्रोवायड करता पळय. कसो भोंवतो इन्शुरन्स इन्शुरन्स कार्ड आहे पळय. मेन म्हटल्यार इन केस जर तुमच्या घराचो सिलिंडर जर फुटलो जाल्यार इन केस कितें जालें जाल्यार ते 50 लाख तुमकां इन्शुरन्स प्रोवायड करता. आनी आमी एक पिक्चर पळोवंक गेले, आमी पिक्चर एक पळोवंक गेले जाल्यार 200-300 रुपया टिकेट काडटा. हांगा ते 250 रुपयांनी प्रोडक्ट्स आहा, एकदां लायले जाल्यार लायफ टायम म्हणटा ते. सो एक तुमी मुद्दम हांगा येयात, हांगा लागींच आसा. तुमी फोंडा येतात आसतले खूब जाण, आनी मुद्दम नाल्यार तो व्हिडिओ तरी पळोवन येयात. आनी व्हिडिओ पळोवन येवन बायक आमची गिरायक घाला. सो अशें आमच्या गोंयान कितें जी कोण बायलां बी आसा ती खंय ना खंय तरी कामाक वयतात आसतली, थोडी नायट ड्युटी करता आसतली. सो घरान ती हुस्को आसता, एक चिंता आसता की सिलिंडर बंद केल्लो काय ना. सो ती तर ती गरज ना. कित्याक तर मॅजीक लॉक गोंयान येयल्ले आसा. सो तुमी बेगींतल्या बेगीन हांगा येयात आनी बूक करात. देव बरें.